भुवनेश्वराची हिराखंड एक्सप्रेसीक आंध्रात जाल्ल्या एक्सिडेंटान 40 पॅसेंजर गेले, 58 जणांक माल लागला. मध्यान राती सुमार 11:30 एक्सिडेंट झाला. कुनेरी स्टेशना लागसार 9 डबे रुळावेल्यान खसल्ले, सोपिल्ल्यांचो आंकडो वाढू येता. ह्या अपघाता फाटल्यान रेल्वेक खातपाताचो दुबाव येता, ते दिशेन चौकशी चल्ल्या. फाटल्या 4 महिन्यात भारतात रेल्वेचे 6 एक्सिडेंट झाल्यात. Of which 7 were grievous, so they've been shifted to the KGH hospital at Vishakhapatnam. We've got a confirmation of 27 dead, and our priority at the moment is to ensure that all the passengers who are injured get the best of treatment in the hospitals. The coaches are brought back on track, the repairs are done. The entire process of restoration of traffic will now get our utmost attention. So, because the entire night we've spent from the time the accident has occurred, our focus has been on the rescue of the passengers, giving them the treatment, ensuring that they are put in the best medical care. There were roughly 600 plus people. The people in who have not been affected, they were transferred to the unaffected portion of the train, 13 coaches. They are on way to Bhubaneswar, likely to reach after a short while. 7 trains have been diverted. A few more trains are likely to be diverted. We issued through the electronic media and through social media and all media information to the passengers about the diversion of trains. A few local passenger trains have been cancelled. जो भी घायल हुए हैं उनके लिए सब राज्य सरकारें और हमारी भी रेलवे की जो भी मेडिकल यूनिट्स है उनको सभी पूरी तरह से मोबिलाइज किया गया है और हम लोग जल्दी कार्रवाई करेंगे. यहाँ पर भी जो मदद की जरूरत होगी पूरी तरह से दी जाएगी. मैं आप सबको विनती करता हूँ कि आज हमारा जो काम है प्राथमिक काम वो लोगों को जिस तरह से राहत देना जाना उसके पीछे जो भी होंगे उनके खिलाफ सब कार्रवाई की जाएगी क्योंकि इस तरह से लोगों के जान के साथ खेलना हम मानते हैं ये बहुत ही गलत बात है, उसको हम कभी भी छोड़ेंगे नहीं. रवींद्र भवन बायणाचो अध्यक्ष आणि दक्षिण गोयचो बीजेपीचो अध्यक्ष शेखर खडपकरान निमणे बीजेपी सोडली. पार्टीन खंय ताका दुखयला, तो आता काँग्रेसीच्या संकल्प आमोणकराक सपोर्ट करतलो. 500 कार्यकर्त्यांक घेऊन ताणें संकल्पाक तेको जाहीर केलो. मिलिंदाक मातसो मार बसतलो म्हणून थंयचे लोक उलयतात. बीजेपीच्या मनशांनीच म्हाका खंय तरी बीजेपीच्या म्हणणं जे वापर असतात त्यांच्यानी घात केलो जे मिलिंद नायकाचे समर्थक. आणि त्यांना थोड्या वेळान हा रागा झाला सगळं म्हाका रवींद्र भवन दिले गेले. आणि पहिले जाल्यार ज्यांच्या ज्यांच्यानी माझ्या अगेन्स्ट काम केला त्यांना भारतीय जनता पार्टीन बरे व्हडले पदां दिली आणि ते फुडें दिसपाक लागले जाल्यार खंय तरी दुखावलो गेलो हांव. म्हाका वायट दिसलें म्हणून हांवें तेन्नाय आसूं जाता तें जावं म्हणून चिंतलेलें. जाल्यार पयलें जाल्यार इलेक्शना वक्तानूय म्हाका खंय तरी सायडलायन करपाक लागले तर हांवें चिंतलें आनी आनी हांगासर रावत फायदो ना. जाल्यार बाकीच्या लोकांकूय म्हाका एक विनंती करून दिसता की जशें हांवें हिंमत केला हांव दुखावलो म्हणून तशें तुमकांय खंय तरी त्रास जाला, कोणाचे ट्रान्सफर केला, कोणाचेर अन्याय केला, कोणा घरांक लागून कितें केला जाल्यार तुमी हिंमत आहा जाल्यार ओपनली भायर सरा. हिंमत ना जाल्यार इलेक्शना दिसा मतदान आसतलें, गुप्त मतदान आसता जाल्यार गुप्त मतदान करा, तुमचो हक्क बजाया. आणि जर तुमकां दिसता तेन्नाय आमकां कांय करपाचें ना जाल्यार उगी रावा आनी आनी उलयनाका, तुमकां सांग करून उगी रावपाचें. आतां सपोर्ट आतां भायर सरलो जाल्यार आसा कोण आनी ओन्ली संकल्प आमोणकराकूच सपोर्ट. संकल्प आमोणकरा म्हळ्यार सगळे हांगासर जे जितके लोक आसा संकल्प आमोणकराच्या आनी हांव संकल्प आमोणकराच्या फाटल्यान आसतलो इलेक्शना पर्यंत. सावड्डेचो बीजेपीचो एक ग्रुप आता सावड्डे मतदारसंघातलो मगोचो उमेदवार दीपक पावसकाराक सपोर्ट दितलो. तांकां खंय बीजेपी बद्दल कांयच वायटपण ना, मात तांकां गणेश गांवकार नाका. ते आतां मोठ्या संख्येन पावसकारा बरोबर डोर टू डोर प्रचाराक भोंवतात. सावड्डे हे फावट पावसकाराक हाडपाचो ह्या ग्रुपाचो प्लान. Yeah.
आणि ज्या विधानसभेच्या इलेक्शना खातीर आम्ही सावड्डे मतदारसंघाच्या 8 दिवस झाले प्रचार चालू केला आणि काल आम्ही कालेगावात पावल्या. आमका बरो सपोर्ट मिळा कालेगावच्या सगळ्या ग्रामस्थांचो, सगळ्या महिलांचो, सगळ्या युथांचो. बरी दिसता पळोवन आम्ही डोर टू डोर भोवता. लोकांचे जे समस्या असा त्यो पळयल्या. हांवें खूब कडेन पळयला टँकरांनी उदक येता आनी सगळ्यांच्या फुड्या बॅरेलां आसा ती हांव पयलीं बॅरेल पयस करपाचो प्रयत्न करतलो. तशेंच आमी खुबशे पळयला हांगसर रोड वायडनींग बाकीच्यो समस्या खूब आसा. हांगसर बेकारी खूब वाडलेली आसा ती पयस करपाचो हांव प्रयत्न करतलो. जे आतां लायटीचोय प्रॉब्लेम आसा, जे सबस्टेशन घालून ट्रान्सफॉर्मर घालून हे ज्यो लायटी कंटिन्यू 24 वरां मेळपाचोय प्रयत्न करतलो. अशे खुबश्यो हे मायनींग वाठाराक हो जो कालेगांव आसा एक सुंदर गांव आसा, सुंदरशा गांवांक हांगसर डॅव्हलपमेंट करपाची गरज आसा ती हांव फुडें सगळ्या लोकांक विश्वासाक घेवन आनी तशेंच काले पंचायत म्हजे बरोबर आसा, तशेंच बिजनेसमॅन विलास बाब आसा, तशेंच सगळ्यांचो विचार घेवन हे फुडें व्हरपाचें काम हांव प्रयत्न करतलो. आमी दिपक बाब जो दिपक पावसकर जो MGचो कँडिडेट आसा ताका आमी सगळ्यांनी सपोर्ट जाहीर केलो, सगळ्या पंचायतींनी सगळ्या लोकांनी जाहीर केलो आनी फ्रंटाचे वतीन आमी लिडरशीप घेवन आमी प्रत्येक पंचायती लोकांक लोकांचे विचार सगळे घेवन आमी फ्रंटान ताका एक सपोर्ट जाहीर केलो. आमी सुदीन ढवळीकराला हांवें अपॉयंटमेंट घेतलो आनी आमी सगळो जाहीरनामो ताचे कडेन डिस्कस केलो आनी ताणें आमकां सांगलें हे जाहीरनाम्या जें कितें आसा तें आपूण सगळे प्रत्येक गोश्टीन गोश्टीचेर आपूण हें करतलो, म्हणजे सगळो विचार करतलो आनी तुमचे आमी प्रॉब्लेम सॉल्व करतले अशें म्हणून आमी ताका जाहीर सपोर्ट डिक्लेर केलो. आनी आतां तुमी पळयतात हो सगळो समुदाय जो आसा तो खरोखर ह्या गणेश गांवकाराचेर नाराज आसा, पार्टीचेर कोण नाराज ना. हातूंत भितर कितलेय बीजेपीचे वर्कर आसात आनी आमी सुद्दां सगळे बीजेपीचेच वर्कर, पूण गणेश गांवकाराक लागून आज ही स्टेप घेवची पडली. घेऊया एक ब्रेक.